फोव करता फोडणेंतले कांदो घालून फोव 2 कप घेतल्या, ते धुवन बरें दवरूंक जाय न्हिसतात। आतां ताका मीठ, हळद पावडर, साखर आनी सोय घालून सगळें मिक्स करून दवरूंक जाय। अर्दे वर तशेंच सायडीक दवरूंक जाय आनी मागीर फोडणेक घालपाक जाय। आतां गॅसीर कायल दवरून 4 चमचे तेल घालपाक जाय आनी मागीर तेल तापलें म्हणटकूच सांसवां घालूंक जाय। सांसवां घालतकूच मागीर करवील घालपाक जाय। आतां तितून मिरसांगी चिरून आनी बारीक कांदो चिरून घालपाक जाय। कांदो बरो लायट ब्रावन जायसर परतूंक जाय। आतां तितून फोव घालपाक जाय आनी फोवूय बरें 2 मिनटां बरें परतूंक जाय आनी मागीर धांपून दवरूंक जाय। 2 मिनटां धांपून दवरूंक जाय आनी मागीर परत तें चाळूंक जाय। आतां इल्ली कोथिंबीर घालता। जालें ते फोव रेडी। व्हिडिओ आवडलो जाल्यार लायक, शेअर आनी सबस्क्रायब करा।